Just imagine. Just imagine. Just imagine. युनियन फायनान्स मिनिस्टर निर्मला सीतारामन हांणी जे युनियन बजेट सादर केलें पळय ते अंदूय म्हाका बरें कळोंक ना. वर्सां प्रमाणे म्हाका युनियन बजेट समजलेंच ना. पण हांव फेसबुकार कमेंट करतलो बजेटाचेर. हांव ट्विटराचेरूय कमेंट करतलो. म्हाजी ज्ञानां पारजळटलो थंय ट्विटराचेर. म्हाजें हांव ज्ञानां दितलोच न्हू बजेटाचेर. समजूंक ना म्हाका पण तरी. But according to me, this year's budget, if somebody asks me my view, म्हाका म्हजो व्यू विचारीत, जो आयज मेरेन कोणें विचारलो ना, म्हाका जो विचारीत की युनियन बजेटाचेर म्हाजी प्रतिक्रिया कितें, जाल्यार आय वूड लायक टू से की दीस बजेट इज लायक लेदर सवाय जालां पण बूट म्हारग जातले. येस, थँक्यू. Just imagine. बाबू, युनियन बजेटाचेर तुजें कितें मत? युनियन बजेट आम आदमीचें, हें बजेट पयशाकारांचें, हें बजेट अंदाजबंदीचे आदोगादाक इन्स्ट्रक्शनां दिवप, म्हादयचें उदक कर्नाटका वाटेन वळप. एकाच मान्यता गव्हर्नमेंटान दिल्ली. ओ रेव्हेन्यू बुडोवपी टुरिस्ट, सुबेज टुरिस्ट, शापोतेर बुरसो टुरिस्ट, बेशिस्त टुरिस्ट. चडांत चड येवपाचो हांगा गोंयांत प्रयत्न करता. तूं आसतना म्हणजे तूं टुरिजम आसतना कितें रे अशें कितें चल्लां शे? बाबू, आज राजकारणाचो स्टँडर्ड तो सारको डावन जाल्लो. तूं उपमुख्यमंत्री आसतना अशें कशें? हे कोटीचे कोटी मोडून रोड शो करप आनी चिरी मिरी स्कॅम करप. व्हेरी इम्पॉर्टंट. आनी व्हडलो स्कॅम केन्ना जातलो? ह्या कार्नवालाक पण ह्या फावटी फक्त 2 कडेच कार्नवल. स्कॅम करपाचो चान्स सामको कमी आसा. आनी हें करप फक्त तुमकांच शक्य आहे बाबूबाब, तुकाच शक्य आहे. तुका हे 300 कोटींची बी कांय गरज ना रे. तू आत्मनिर्भर मरे बाबू, आत्मनिर्भर. स्वताच हर एक मनशाक फुडें सरूंक जाय, मेहनत घेवंक जाय, हे करूंक जाय. Just imagine. सीएम मातसो या सायडीक पळया. ओके. नॉट ओके, पण स्टार्ट करूया. तुमकां ते केंद्र सरकाराचे 300 कोटी रुपया येवपाचे आसा, ते येयले? अजून तरी ना. ओके, 300 कोटींतलो एक्चुअल खर्च कितलो मेरेन पावतलो तुमचो? ऑलमोस्ट 200 crores पर्यंत पावता. फुल 250 crores पर्यंत पावता. हय. 250 कोटी मेरेन खर्च पावता जाल्यार मागीर जे 50 करोड बॅलन्स उरता, उरता त्या 50 कोटीचे तुमी कितें करतले? कितें करतलो रे? बरें. सीएम, तूं बिजी आहा चड न्ही? म्हाका सांग, म्हादई ट्रिब्युनलाचो अवॉर्ड नोटिफाय करपाक हरकत घेवं नाका अशें इन्स्ट्रक्शन आदोगाद दाताराका दिल्लेले तुमी? येस. बरें, तूं आतां स्टेट बजेट घेतलो पळय मार्चान, तेन्ना सोरो आनी पेट्रोल देंवयतलो मरे सीएम? हय. म्हाका दिसता तुवें म्हजो प्रश्न सारको आयकोंक ना. तूं आमकां कितें युनियन बजेट म्हणटा पळय की सोरो म्हारग जातलो, युनियन बजेट म्हणटा. गोवा सोरो मुक्त करपाचो निर्णय घेतला दिसता केंद्र सरकारान. हो निर्णय खूप बरो निर्णय आसा. अरे आमी खंय ना म्हटलां, निर्णय बरो आहा. पण कित्याक तूं विसरलो आतां, कोवीड टायमार गोंयांत जेन्ना रेव्हेन्यू येनासलो तेन्ना एक्सायज रेव्हेन्यू कोणें वाडोवन दिल्लो? सरकाराक हातभार कोणें लायिल्लो तेन्ना? याद दवरचें मातशें. पेट्रोल 85 रुपया पर लिटराक तेंकला आतां, 85 रुपीज पर लिटर. म्हारग पेट्रोल विकपाक गोवा नंबर 1 जावपाचें आसा थोड्या तेंपान. म्हाका दिसता आनीक हाज्या सारकी बरी गजाल ना आनी. कसली कपलाची बरी गजाल? बरें, खलप म्हणटा काँग्रेस खंय आतां ग्रास रूट लेवलानसून काम सुरू करतले.
आता इलेक्शनाक एक वर्स आसतना ग्रास रूट लेवल दॅट इज अ गुड थिंग. तू गुड थिंग म्हणटलोच न्हू रे. त्यांचे ग्रासाचो मार जाता म्हटल्यार तुमचे कॅम्पेनिंगाचे 4 रावंड जातले न्हू विथ कॅन्डिडेट्स. आणि हे तुमी ते 10 आमदारांक घेतले पळय भितर तांकां फुडल्या फावटी BJPची तिकेट दिवपाचेर तुमचें कितें थारलां? ताजेरूय भर दिलो वयतलो. जसो दिगंबर, विजय, रोहन, सुदीन उलयला तसो रवी ह्या एसेंब्लीन सरकाराड असो मात लेगीत उलोवंक ना एसेंब्लीन तितलो. रवीन बरें सांबाळ्ळें तुमकां. तांचे खूब खूब धन्यवाद. तुमचे धन्यवाद. आतां दिसता आमकां फोंड्या खुबशा गजालींची उक्तावणाची कामां सुरू करीत आहा तुमी. विजय सरदेसायान मोल्याचो इशू युनेस्को कडेन पावयला मरे CM. ज्या मनशाक आमी ह्याच रिजना खातीर काडून उडयलो, ओके, म्हाका दिसता तेजेर चड न उलयल्लें बरें. ओके, आतां सोंपयतना लास्ट CM ते मातशें ते आमचे पेट्रोल आनी गाडयेचें पेट्रोल हे चड वाडोवं नाका म्हणटालो रे स्टेट बजेटीन. थँक्यू. हय, थँक्यू म्हटलें आनी गेलो. एक बरें मेळ्ळा तुमकां. थँक्यू आनी सॉरी. Just imagine. CMन थँक्यू म्हटलें आनी पेट्रोला वयलो वॅट वाडयलो मरे लास्टाक. म्हणजे रिक्वेस्ट केल्या आसतना मरे आमी रिक्वेस्ट केल्ली पेट्रोल वाडोवं नाका तरी आसतना पळय मरे. म्हणजे हें कशें सांग, अशें ते सेक्युरिटी गार्ड बी आसता पळय ते आपल्या इंचार्जाक रिक्वेस्ट करता, साहब थोड़ा अगला एक ही महीना थोड़ा डे ड्यूटी डालो मेरे को. आणि तो इंचार्ज भी म्हणटा पळय, हाँ क्यों नहीं डाल देंगे. अरे हाँ शुअर डाल देंगे ना, क्यों ऐसा क्यों नहीं. पण तरी आसतना नायट ड्युटीत घालता इंचार्ज. आनी तेजी तशें जालें हांगा. पेट्रोल म्हणजे गाडी, गाडी म्हणजे ट्रान्सपोर्ट, आनी ट्रान्सपोर्ट म्हणजे मोवीन गुदीन. Just imagine. मोवीन बाब, इलेक्शनाचें काम चालू आहा मरे तुजें? काम चालू आहा सगळीकडे. सगळे कडेन म्हणजे तुजी कॉन्स्टिट्युन्सीनूच काम चालू दवर मरे. दाबोळी न्हू तुजी कॉन्स्टिट्युन्सी, सगळे कडेन गिरायक धरूंक जाय. आतां डिपार्टमेंटाक टार्गेट आसता म्हणून ते वाटेर सामके रावतात काय कितें? सो तांकां दिवचेच पडटा. सामकें वी हॅव टू. यू हॅव टू. कितें तें? आय एम टॉकिंग अबाउट तालाव. फायन रे फायन. वॉट वॉज द फायन? फायन वॉज दॅट डे न्हू म्हाका पडल्या पळय ती 500 रुपीज. कितें रे 100 रुपया दी आनी वच मरे. हें तूच सांगता? 100 दी आनी वच मरे. धन्य हो मंत्रीजी, धन्य हो. बरे मोवीन, फ्यूल इज बिकमिंग मोर अँड मोर कॉस्टलियर. पेट्रोल इज नाव 83.58 rupees per liter at present. So in due course of time, I expect this to be even more. अरे आनी कितलो मोर? किलोमिटराक 2 रुपया वयता एट एवरेज, खबर आहा? 2 रुपया पर किलोमिटर पडटा आतां. म्हयन्याकूच 6 ते 7 हजार जर पेट्रोलाकूच गेले जाल्यार आमी खावप कितें? बरें हें सांग म्हाका, तूं GST मिनिस्टर न्हू, म्हणजे GST कावन्सिलान कितें तरी. सो आमचो GDP खंय आहा सद्या? वॉट इज आवर GDP? Lowest. वॉट? GDP इज लोएस्ट आमचो? आमचो GDP लोएस्ट? GDP लोएस्ट आमचो गोंयचो? सोड आतां वी वील एडजस्ट दीस टायम वीथ लोएस्ट GDP. कित्याक GDP म्हणजे कितें तें म्हाकाच खबर ना पयलीं. बट वेर एंड हाव एक्झॅक्टली 300 crores will be spent on what? Infrastructure development are going to use to maintain certain monuments of historical importance. It is going to be spent where necessary, where there was no money. बरें हें जालें. आतां खरें खरें सांग, 300 कोटी तुमी कितें करतले? Polga. एटलिस्ट ते 300 करोड पेट्रोल सवाय करपाक तरी यूज करा मरे मातशें. कशें तें? No. A big no. This government does not believe in that. Give us liberation from inflation. One nation, no inflation. What exactly do you want to do now? We want people to be more disciplined on the roads. We want people to follow the traffic rules. हे रुल्स फक्त मरे मोवीन आमकां गोंयकारांकूच. रेंट कार, रेंट बायकवाले, हे टुरिस्ट घेवन भोंवता पळय, तूं पळयनासता तांकां. तूं कसो पळयतलो?
अरे ते टुरिस्ट भोंवता पळय रेंट कार रेंट बायक घेवन ते रेंट कार रेंट बायकाचेर आमचें कांय येना रे. पण हे टुरिस्ट खंय मदींच रस्त्याच्या मदींच गजाली मारीत दोन जाण अशे गजाली मारीत वयता, मदींच टर्न घेता, कट मारून वयता, मदींच थारता, मोबायलार ते हे पळयता, तुका रूट पळयता. रॅश ड्रायव्हिंग सामकें. आनी एक कपडे सारके घालिना ते घालिनात. अरे हेल्मेट तरी घाला मरे, ते घालिना हे टुरिस्ट. सो यू एग्री? गाडी चलोवपी टुरिस्टांक एक कायदो आनी आमकां गोंयकारांक वेगळो कायदो. Of course, I agree. ओ भाई मारो मुझे. ओ भाई आमचे गोंयकारपण. What is that? वय अब तो भाई मारो मुझे 100% मारो भाई, मुझे मार दो. वो देखो क्या कर रहा है मोविन, क्या कर रहा है, हालात बदल गई, जज्बात बदल, ये बदल दिया वो बदल दिया. Thank you. अरे परत वय गेलो मरे थँक्यू म्हणून. हे बरें मेळ्ळा तांकां थँक्यू आनी सॉरी. Just imagine. कशें आसतालें सांग. लोक सदांच म्हणटाले आमचो आमदार आमचें कांयच आयकना, कानारूच घेयना, हे सुद्दां ना आमकां मेळपाक, कॉन्स्टिट्युएन्सीन भोंवो सुद्दां ना, पळय सुद्दां ना, आयकोनूच घेयना. आतां टायम चेंज जाला. आतां अपना टायम आयगा म्हणटा लोक. आतां लोक आमदाराक वचून विचारतात, आमदाराच्या घरा वयता डायरेक्ट आमदाराक जाप विचारता. तुगे स्टँड कितें तो स्टॉप कोना जाता मग ना ना कोणा जाल्यार आतां कोणा म्हणलो ना मागीर कोण मॅम सांगू आतां एक्शन हांव घेतलो आम तुज बोले येतले आम तुज बोले येतले तो काम बंद कोना जाल्यार आम तुज बोले येतले रावतले सो यार आम तुज बोले येतले टेंडर काम कमी केला. आम्ही आता तांगे कितें आसता सर हे आमकां खबर ना बंद करया आमचा हे आमगे चांदोर ना आमनाका ए गाय सॉरी हाँ ऐकताय बाबा ऐकताय. ओके ओके गुड वेल डन. मेले उलोवपाक वोटींग डोंट टॉक तू कितें डिस्क्वॉलिफाय जावन तुजे बारा राव म्हणटा म्हाका वोटींग कित्याक डिस्क्वॉलिफाय जातलो म्हणल्यार कितें तातूंत कळना तुवें बरें तू परत स्टेटमेंट दी आपण लोकां बरोबर आहा म्हणून. and if I voted vote केले कितें बाबा that's why you want me to disqualify. You voted me that's why I have to disqualify. all opposition they want MLA to be disqualified. तुम्ही म्हाका वोट केला आसतलो तुम्ही एक 10-20 साल वोट केला आसतलो 560 लोकांनी वोट केला तांकां मागीर डिस्क्वॉलिफाय जावपाचें. Tomorrow you want to get all the 10,000 people over here? Huh? Bring. Tomorrow we Just imagine. काँग्रेस मेजून 3 आमदार असेंब्लीन उलोवपी फक्त दिगंबर आनी टायम कन्झ्युमिंग लुइजिन फालेरो कितलो टायम काडटा. रेजिनाल्ड इज लायक वन मॅन इंडिपेंडंट काँग्रेस एमएलए टायप रे तो आपल्या हितून रवी सोडून दी. सो जेंकां फाटल्या असेंब्ली इलेक्शनाक लोकांनी 17 सिटां दिल्लेली तेंचे आयज अशें कित्याक अशी परिस्थिती कित्याक. I tried to find the answer रे. Why Congress, such a big party, today is like this in Goa. ही परिस्थिती अशी कित्याक काँग्रेसीची गोंयान. आणि one fine day I got the answer. I will show you today demonstration, सामके example live, practical. Why Congress is like this in Goa. In spite of getting 17 seats, majority in 2017 elections, Congress अशी कित्याक. Just imagine. अलेक्स बाब बीजेपी खंय येता तें असेंब्ली इलेक्शन सीएमाच्या अंडरूच लडयतली खंय. सीएम म्हाका सद्या इल्लो भुरगो आहा. तूं कितें व्हडलो
तुमचो गोवा डेस्कीन इन्चार्ज दिनेश गुंडूराव जो मूळ कर्नाटकाचो, अरे तो म्हादयचेर आपलो स्टँड सांगिना मरे. तेणे सांगूच पडटलें. कलप बाब, फुडल्या फावटी समजा काँग्रेस सत्तेन येयली जाल्यार लुईझीन, राणे, दिगंबर आसतलेच न्ही. आणि बाबू, बाबूश, बाबाशान हे तिगूय आसतले. हे तिगूय आसतले म्हणजे तुमी हेंकां तिगांकूय परतून काँग्रेसीन घेतले तर? आं रेजिनाल्ड, कितें रे? गेल्लेले आमदार काँग्रेसीचे तुमी परतून घेतले ह्या असेंब्ली इलेक्शनाक भितर? न्ही, गेलेले आमदार परतून काँग्रेसीन येयले जाल्यार लोक एक्सेप्ट करतलो? गोंयचो लोक पिशनाय, बरेशणाय. What exactly you want to say, Reginald? I'm not getting. So, Khalab, for Congress, money is. आमची लायफलायन, आमची लायफलायन. Yeah, म्हणजे Congress without money is like मेणवात without मेण. या बद्दल दुबाव ना. Reginald, विटामिन एम रे, विटामिन एम. काय ना, we have no this. You have no this. सारखे अरे 7 वर्सां ओपोजिशन मरे. दॅट इज नो चिरी मिरी एन ऑल. आय अंडरस्टँड. व्हेरी अशें जाम पडल्या तुमी सद्याचे. पूण कशें कितें मॅनेज करता सद्या तुमी विदावट हे? सगळें तूं सांगपा म्हणतो. सगळें सांग म्हणिना रे हांव, पण गेलेले MLA परतून तुमी भितर कशें घेतले तें सांग म्हणटा मातशें. कोण येतलो, कसो येतलो, कितें येतलो हें लोकांक समजतलें. तुमकांय आमी सांगतलेच. तुमचें मरे कॅन्डिडेट लिस्ट केन्ना टायमार येना. लास्ट 2-3 इलेक्शनां पळयता हांव. आतां म्हाका सांग 2022चे असेंब्ली इलेक्शन आहा, तुमचे फायनल कॅन्डिडेट लिस्ट इलेक्शन आहा म्हटल्यार कितले म्हयन्यांचेर अशें येतलें? कितले म्हयने आहा म्हटल्यार इलेक्शनाक तुमचें कॅन्डिडेट लिस्ट येतलें? चडांत चड 2 म्हयने. इलेक्शनाक 2 म्हयने आहा म्हटल्यार तुमचें फायनल कॅन्डिडेट लिस्ट येतलें? BJPचे तो म्हणसर 4 रावंड कंप्लीट जाता मरे कॅन्डिडेट घेवन. तुमी मरे तुमच्या कॅन्डिडेटाची तुमी सारके कलप बाब, तुमी आतां ते काँग्रेसीचे सन्मय कमिटीचे तुमी अध्यक्ष आहा. तुमकां कॉन्फिडन्स आहा की काँग्रेसीचे लिडर तुमचे आयकतले? तुमी सांगता तशें ते फॉलो करतले इन्स्ट्रक्शन? आर यू कॉन्फिडंट इनफ? आमचो को चेअरमॅन म्हज्या बरोबर आसा, वा आमचो MK शेख आसा, बाकी सगळे लिडर्स आमचे आसात, एलेक्स बाबायला, आमचो MLA आसात. अशें सगळे तुमच्या बरोबर आहा? जावं तशें जाल्यार एक हांव टेस्ट घेता तुमच्या, बारीक सिंपल टेस्ट. तुमच्या आतां मेजार तुमी पळयता पळय 5 बटाटवडे आहा. 1 2 3 4 5 बटाटवडे आहा तुमच्या मेजार. आनी त्या प्लेटीन 7 सामोसा आहा. 1 2 3 4 5 6 7 सामोसा. आनी खावपी कितले आहा तुमी आतां रुमान मेंबर? 15. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15. आतां तुवें पळयलां की 12 खावपाचे आयटम आहा आनी खावपी आहा 15. चल, रेजिनाल्डान एकूच सामोसा खाल्लो अशें धर, एकूच, जाल्या पासून 11 खावपाचे आयटम उरता. सो ऑलमोस्ट 4 जाणांक सॅक्रिफायस करचो पडटलो. 4 जाणांनी कांयच खावपाचें ना जाल्यारूच सगळ्यांक एक पडटलो आयटम खावपाचो. आतां हे 4 जाण कोण? हे सॅक्रिफायस करपी 4 जाण कोण आहा पळय तेंच्यांनी वॉलंटरिली सांगचें की आपणाक बाबा नाका, आय एम सॅक्रिफायसींग माय बटाटा वडा एंड सामोसा फॉर काँग्रेस म्हणून. कोण आहा? चल सांग, कोण आहा फुडें येवपी? कोण सॅक्रिफायस करता बटाटा वडा एंड सामोसा? कोण तरी फुडें सरा? अरे सगळ्यांक सामोसा जाय? एवरीबडी वॉन्ट शेअर ऑफ बटाटा वडा? ओ सॅक्रिफायस फॉर काँग्रेस. कोणूच सॅक्रिफायस करपाक सोदिना, कारण
सिनियर लिडरांनी जर सॅक्रिफायस करपाक स्टार्ट केली जाल्यार मागीर यूथ काँग्रेस कितें करतले? कलब्बाब, आर यू इन फेवर ऑफ गिवींग टिकेट्स टू यंग कॅन्डिडेट्स? म्हणजे यूथ काँग्रेस म्हणजे यंग यूथ कॅन्डिडेट्स. आय एम नॉट फॉर इट. वी आर नॉट फॉर इट. तशें जाल्यार देन रेजिनाल्ड टेल मी दीस सामोसाज आर फॉर whom? नॉट फॉर इट. अरे बट वाय? And it is rightly said. कितें? You are guilty. ओके, म्हणून म्हाका सामोसा ना? Just imagine. खांडेपारा डॉक्टर केतन भाटीकारान क्रिकेटर अजय जडेजा हाडलेलो फाटीं टुर्नामेंटाक. थंय शदाब जकाती आसलो आनी सुदीन ढवळीकरूय आसलो मेन स्पॉन्सरर. तर टुर्नामेंटाक अशे बॉलिवूड स्टार वा क्रिकेटर येत न्ही जाल्यार थंय कोणी आमदार बी मंत्री बी हजर आसत जाल्यार मागीर सांगत नाका. आपने पहलो लेके सॉफ्ट ड्रिंक पिया है वो मैं भाषण में ज़रूर बोलूँगा. माझ्या बरोबर आयज आसा माझे बालपणांतले मित्र अजय जडेजा. आयज ते खांडेपारा आयल्या म्हणटकच चाव उदक जावं सॉफ्ट ड्रिंक स्टिलाच्या प्याल्यान पिवचीच पडटली. चकचकीत स्टिलाच्या प्याल्यान सॉफ्ट ड्रिंक, चाव, लिंबू सरबत पिवपाची मजा ताका फक्त गोंयांत मेळटली आनी खंय मेळपाना. अजय जडेजा हो एक बऱ्या पैकी फास्ट बॉलर. IPL गाजयला असो अष्टपैलू खेळाडू म्हाजो बालपणांतलो मित्र. हांवेनूच ताका बॅटींग शिकयल्या. बॅटान वारें घालपाक हांवें ताका शिकयलें ना, कारण तें काम रवी बेस बरें करता. कारण रवी एक पयलींचो फुटबॉल प्लेयर. आनी म्हाज्या बरोबर आनी एक म्हाजो बालपणांतलो मित्र आयज हांगा म्हाज्या बरोबर आसा, शदाब जकाती. शदाब जकाती बरी गुगली घालता. तो गुगली घालपाक खंय शिकलो अशें तुमी ताका विचारलें जाल्यार तो तुमकां सांगतलो. हांव एसेंब्लीन गुगली घालता तें पळोवन पळोवन शदाब जकाती गुगली घालपाक शिकला. आय एम प्रावड. दीपक केन्नाय म्हणटा गुगलाची चुलत भयण म्हटल्यार गुगली. असो सुतोवाच आयज हांव हांगा करतां. कित्याय कितें करूं नाका. रवीन एसेंब्लीन ह्या फावटी भयंकर कित्याय कितें कॉमेडी केल्या ताच्या बद्दल हांव आनी कांय उलयना. हें आयकून अजय जडेजाक कांयच दिसलें ना रे फिलींग. कित्याक सांग, अजय जडेजाक कोंकणीच कळना न्हू पयलींच, म्हणजे ताका थोडीच कळटा कोंकणी. पण एज युजल तेणें म्हणजे गोंयांत येवपी हर एक सेलिब्रिटी, हर एक नेता केन्नाय गोंयांत येतकूच एक पाठांतर केलेलें भाशण उलयता पळय तेंच अजय जडेजानूय म्हटलें. म्हाका गोवा आवडटा. गोवाचे लोक आवडटा. गोवाची फेणी खूब खूब आवडटा. गोवा खूब सुंदर आसा. आसा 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 सगळे तरेचे हे जे कितें आसा, सुदीन आसा, डॉक्टर आसा, केतन आसा, भाटीकर आसा, फोंड्या क्रांती मैदान पयलू मार्केट जावपाक जाय, सगळे तरेचे आसा. आरे हेज्या भितर रवी कसो घुसलो? इश्टानो, ह्याच बरोबर जस्ट इमॅजिनचो एपिसोड आयज हांव हांगाच सोंपयता. कळ्ळें? पोरू कार्नवाल जावन कोरोनाचो बोवाळ स्टार्ट जाल्लेलो आनी ह्या वर्सा कार्नवाल येवच्या पयलीं कोरोना इज डिसेंडींग. सामको ग्राफ बरोच सकयल गेला. म्हाका याद जाता त्या प्रमाणे, इफ आय एम नॉट रॉंग, जामावले दाम बाबालो गुलाल वॉज द लास्ट इव्हेंट हेल्ड बिफोर लॉकडावन. तेच्या मागीर कितें अशें जालें ना, इफ आय एम नॉट रॉंग अशें. पण ह्या वर्सा कितें जालें, आतां जालें तें जालें. लेट्स रॉक इट. कळ्ळें? एन्जॉय करा लायफ सारकें. आनी प्लीज डोंट फायट. फेसबुकार, ट्विटरार, युट्यूबाचे कमेंट सेक्शन मेळटा थंय झगडटा. कितें पॉलिटिक्सा खातीर आनी रिलीजन? आरे कितें चल्लां? कित्याक झगडटा तुमी? म्हाका सांगा पळोवया. कितें मेळटलें? एकामेकाचेर तुमी मागीर बेजार जाता, रागार जाता. ते कोणा खातीर झगडटा ते सुशागाद आहा थंय. फ्रेंडाचो दुश्मन जाता, रिलेटिवाचो दुश्मन जाता. पॉलिटिक्स आनी रिलीजन दोन गजाली आमकां काबार करता. व्हडली तत्वज्ञानां सांगिना हांव तुमकां इतलेंच सांगता. स्टे युनायटेड, बरे भशेन राव. आमी गोंयकार सगळे बरे मोगान रावया. लव यू ऑल. आय लव यू. फेब्रुवारी व्हॅलेंटायन म्हयनो. आय लव यू. बाय. सी यू नेक्स्ट वीक. Just imagine. Just imagine. Just imagine.